Definitely, one dream is left. One dream is left to go in the assembly in 2027. And I think लोकांचो मोग, लोकांचो साथ, लोकांचे प्रेयर्स, लोकांचे ब्लेसिंगान हांव थंय वतलें, कित्याक things are not the same now. I am become a very grassroot worker म्हणपाक तुका, लोकल, बारीक बारीक लोकांचे मुद्दे घेवन वचपाचे. म्हाका दिसता, आयज जेन्ना लोक सांगता, "मॅडम, आमकां तूं रिप्रेजेंट केल्ली जाय, खंय तरी बायलांचो आवाज जाल्लो जाय," because I am not any minister's granddaughter or wife or हें कोणाची चली न्ही मिनिस्टराची, एक लोकल चली जी खूब कश्ट करून आयज ह्या मळार पावल्या. सो I feel देवाच्या आशिर्वादान, जेजूच्या आशिर्वादान आनी लोकांच्या आशिर्वादान खंय तरी 27नात म्हाका एसेंब्लीक वचपाक जाय, so that I can work for Goa and Goans and be the voice in the assembly to fight for Goa and Goans. तितलेंच.